सगळ्यांक नमस्कार। गेल्या 6 तारखेर आमचो भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस आमी मनयलो आनी ताच्या अंतर्गत पक्षान आमकां विविध कार्यक्रम दिले आनी त्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत आज आमी हांगा वॉटर बॉडीच्या हांगा आमी स्वच्छ भारत करपाचे हें आसात। भारतीय जनता पार्टीन जे कार्यक्रम आमकां दिले ते कार्यक्रम हे 7 ते 8 दिसान म्हणजे अशी सेवा करपाची लोकांची आनी खंय खंय आमकां स्वच्छता करूंक शकता ते क्लिनींग करपाचो आमची एक मोहीम चालू आसा। तातूंत भितर जे कार सेवक आसा तांकांय खंय तरी फेलिसिटेशन असे विविध कार्यक्रम आमकां भारतीय जनता पार्टीन दिल्ले आसा आनी खूब अभिमान दिसता की भारतीय जनता पार्टी अशी एकूच पार्टी आसा जी फक्त इलेक्शन आयले की कितें काम करता अशी न्ही। तुम्ही पयले आसतले आमी जेन्ना निवडून आयले 3 वर्सां पयलीं 3 वर्सां मागीर आमी खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान आमी घराघरांनी आमी गांव चलो अभियान करता, स्वच्छता अभियान करता, मेडिकल कॅम्प्स करता आनी कितें अशें चालूच आसता। म्हणजे पुराय 5 वर्सां आमी भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो रस्त्यार देऊन जे समाजा खातीर गरजेच्यो वस्ती आसा त्यो आमी करत आयिल्ले आसा। ताजोच म्हणून आज भाग हो स्वच्छता अभियान हांगा वॉटर बॉडी कडेन आमी क्लिनींग करपाचें आमी थारायलां आनी बरे भशेन आज सगळ्यांनी हांगा क्लिनींग केलें। म्हाका लोकां कडेन एकूच विनंती आसा, आमी सगळे जे हांगा जेन्ना क्लिनींग करता आज आमी पळयता की एक बरें गार्डन आमी हांगा केल्लें आसा आनी इतलें सुंदर दिसता तें वता आसतना हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की जे तुमचे घरांतले निर्माल्य आसता ते आमी खंय तरी कुंड्यान सकयल घालया, ते हाडून अशें तळ्यान उडोवन परती घाण आमी परत क्रिएट करता अशें म्हाका तरी दिसता। आनी हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता केन्ना आमी ह्या रस्त्यार आमचें निर्माल्य असलें जाल्यार तें तळ्यान उडोवचें न्ही। आतां आमी पळयलें की आमी साफ करता आसतना भरपूर निर्माल्य आमकां मेळ्ळें। हें कितें जाता, हें परत त्या तळ्यान वता आनी तळें परत पोल्यूट जाता, परत आमची झाडां मरतलीं, परत म्हणजे तीच नाशाडी परत जातली। आनी त्या खातीर हांव सगळ्या कडेन मागता की जर आमच्या घरा कडेन निर्माल्य आसा, आतां हांवूय ज्या घरान रावता हांवूय फ्लॅटान रावता तेन्ना भायर खंय तरी कुंड्यान हांव निर्माल्य हांव थंय हातून घालून दवरता। ना जाल्यार आमी खंय तरी खंय वता आसतना खंयच्याय एका झाडा पोंदा सपोज तें निर्माल्य घालून दवरलें तें एक मॅन्युअरशें त्या झाडाकूय बरें जातलें आनी आमचो जो निर्माल्याचें हें आसा तें पावित्र्य आमी तें हें करता। आमी कितें करता, तें पावित्र्य गोश्ट आमी अशी उडोवन हांगा त्या निर्माल्याची आमी म्हणजे इन्सल्ट केल्ले भशेन असो म्हाका तरी दिसता। आनी त्या खातीर कोणें तशें करचें न्ही। आमची नदयो, आमची तळी ही सगळी साफ दवरपाची आमची सगळ्यांची एक जबाबदारी आसा। त्या अंतर्गत आज सगळ्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते येवन हांगा एक मोहीम केल्या आनी हाजेय फुडें अशे कार्यक्रम लोकांच्या सेवे खातीर, लोकांच्या बऱ्या खातीर आमी करत रावतले। आयज वास्को बीजेपी मंडळ यांनी स्थापना दिवस ह्या निमतान आयज हांगा वॉटर बॉडी क्लिनिंग स्वच्छता भारत अभियान असो ह्यो चलयल्लो हा। स्थापना दिवस आमचो 6 तारखेक जालो आनी 1980 फॉर्म जाल्लो ही बीजेपी पार्टी हेका 46 वर्सां जाली। आयज ह्या निमतान वास्कोभर आनी गोंयभर विविध कार्यक्रम असे चालू हा। आमचे प्रत्येक बुथान बूथ मिटिंग्स चालू हा, लाभार्थ्यांकडे मेळप चालू हा, टेम्पल क्लिनिंग चालू हा, कार सेवकांचे फेलिसिएशन चालू हा, मागीर आणि भरपूरशे कार्यक्रम आता डॉक्टर बाबासाहेब जयंती ती येतली, बर्थ एनिवर्सरी येतली, त्यांचं 13 तारखेक आम्ही क्लिनिंग करतले, 14 तारखेक तांकां फ्लोरल ट्रिब्यूट दितले, असे भरपूरशे कार्यक्रम चालू हा। आयज जेन्ना आमी हांगा मेळटा म्हाका ह्या कार्यकर्त्यांचो उत्साह पळोवन भरपूर उमेद जाता। कित्याक आयज तुमी गर्मी पळयत, हे वत पळयत जाल्यार ह्या वतान इतक्या संख्येन हे सगळे कार्यकर्ता हांगा रावले खंय तरी हांकां सगळ्यांक बीजेपीचो तो अंत्योदय तत्व जो आहा तेजे सगळ्यांक खबर आहा म्हणून आयज सगळे हांगा पावले आनी क्लिनिंगेक इतको बरो आयज आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो। हांव आमचे आभार मानता आमचे गोंय राज्याचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या अंडर ह्यो सगळो आयज कार्यक्रम चालू आहा। आमचे बीजेपीचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, कित्याक यांच्यांनी ह्यो सगळो कार्यक्रम राबयतना हेंचेय सगळे निरीक्षण आनी व्हडले आभार मानता आमचे वास्कोचे MLA कृष्णा दाजी साळकर यांच्या नेतृत्वा खाली आयज वास्कोभर कान्या कोपऱ्यान प्रत्येक बीजेपीचे कार्यक्रम चालू आहा। आनी सांगतना बरें दिसता की आमी सगळे कार्यकर्ता आमचो MLA फक्त इलेक्शनाच्या निमतान तेंच्या दारार पावना तर वेगवेगळ्या खंयच्या तरी निमतान पावता, तेंचे कितें प्रॉब्लम्स आहा ते अंडरस्टँड जाता। आयज पळोवंक गेल्यार लाभार्थी आहा, लाभार्थी कडेन मेळटा, तेंची कितें दुविधा आहा, तेंचो कितें प्रॉब्लम आहा तो समजून घेता, सोडयता। आयज खूब बरें दिसता। फक्त आमी इलेक्शना खातीरूच कारणां खातीरूच लोकांक मेळना, आयज भरपूरशे पार्टी आहा आनी भरपूरशे इंडिविज्युअलूय आहा जे माकडाचे उडयो मारता इलेक्शनाच्या नांवान, पूण तेणी आयज घरा भायर सरपाची गरज आहा, पूण तशें कोणूच ना। बीजेपी ही एकमेव अशी एकच पार्टी आहा जी आयज लोकांच्या पांया कडेन पावता, तेंचे प्रॉब्लम समजून घेता। हांव आभार मानता आयज कार्यक्रमाक येयले सगळ्या कार्यकर्त्यांचे की ते येयले आनी ह्या कार्यक्रमाक शोभा हाडली। धन्यवाद। पासून जेन्ना आमचो स्थापना दिवस सुरू जालो तेन्ना आमी विविध कार्यक्रम चालू केले, तितूनचो आयचो हो कार्यक्रम आमचो आसलो वॉटर बॉडी क्लिनिंग
आनी जशें आमदारान सांगलां बाबा आमी जेन्ना हे वॉटर बॉडी क्लिनींग करपाक येयल्ले तेन्ना खुबशे आमकां देवाक फुलां चडयलेली तेजे निर्मल्य आमकां खूब मेळ्ळें. लोक कितें करता हें उदकान हाडटा निर्मल्य उडयता, पूण तुमकां सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतून जाल्यार हें जें उदीक आसा हेतून सगळी सिवरेज आसा आनी हें उदक बरें न्हू. आमचो आमदारान ऑलरेडी सिवरेज आमी पंपिंग पास केला कित्याक हांगा आनी सिवरेज येवपाची न्हू म्हणून, पूण तुमचे हात जोडून तुमकां पांयां पडटा बा देवाचें निर्मल्य खंय तरी झाडां पोंदा घाल जशें आमदारान सांगलें. आमदाराचें हें आसा मोहीम आसा पळय क्लीन दवरपाचें, कितें झाडां लायल्या पळय काय बरीं फुलां लायल्या तुमकां दिसता आसलेलीं अशी तुमी केन्ना पळोवंकूच ना. 30-40 वर्सां जालीं हांगा आमी केन्नाच पळयना. इलेक्शन टायमाचेर क्लीन करता तें तुवें पयलें आसतलें, पूण आतां ही 3 वर्सां जालीं हें अशें सोबीत काय बरें दिसता. हें आमदाराचें देव बरें करूं म्हणटा हांव. तुवें अशेंच कार्य कर. सगळे जाण तुका वाहवाय दितात, पूण हांव लोकांक सांगता बाबा अशें निर्मल्य खंयच्याय घाण उक्तावण उडोवचें न्हू. झाडां पोंदा आमदारान सांगलां झाडां पोंदा खंय उड्या खंय थंय सारें जातलें इतलेंच सांगता आनी मागीर तुमचो खबर आमची भारतीय जनता पार्टी खुबशी बरी बरी कामां करपाक लागली आसता आनी हे पळोवन आमकां खूब आनंद दिसता. दुसरें म्हणल्यार आमचो आमदार बाजीबाई साळकर गोंय येवन खुबशीं चडांत चड आमची कामां जाल्ली आसा. ते नुस्तें मार्केट म्हण हे खंय म्हण खुबशे रोड बी नवे नवे जाल्ले आसा. एक आमकां एक आनंद आसा की बीजेपी पार्टी खूब बरें करता आनी आमी तेजे वांगडा आसा आनी लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो. कार्यक्रम आता 6 तारखेच्यान 14 तारीख म्हणल्यार आसा. तितून आमकां खूब विविध कार्यक्रम दिलेले आसा. सो 6 तारखेक आमी पयलीं आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसान वरून आमी तो एक आमचो जो बीजेपीचो फ्लॅग आहा तो आमी होस्ट केल्लो आसा. ते उपरांत आनी खुबशे आमकां कार्यक्रम दिला आनी नेक्स्ट कार्यक्रम आसा तो घर चलो अभियान म्हणून गांव चलो अभियान. सो आमी टोटल 46 बुथान आमी सॉरी प्रवासी काडलेले आहा आनी आमी आख्खे आमचे कार्यकर्ता बूथ अध्यक्ष प्रवासी आमी सगळे एवरी बुथान आमी वचोन थंय मिटींग घेता आनी थंय जे चर्चा करता कितें प्रॉब्लम आसा बुथान कितें प्रॉब्लम आसा तें चालू डिस्कशन. ते उपरांत आमचे नेक्स्ट प्रोग्राम जालो की हनुमान देवान मायरान थंय आमी स्वच्छ हे केला क्लिननेस ड्रायव केलो आनी आयज आमी जे आमचे वॉटर बॉडीज आसा जो आमचो मायमोळेन लेक आसा थंय आमी क्लिननेस ड्रायव करपाक येयला. आनी हांव सगळे लोकांकडे मागता की आमी आतां क्लीन करतना आमचो हॉस्पिटल एमएलए आसलो चेअरपर्सन आसले हांवें पळयलें की हांगा जे मायमोळेन लेक आसा थंय हांगा लोकांक खुबशे जे वर्सां वर्सां ते घाण ते हांगा उडोवन वयता. सो हांव सगळ्यांक हॉस्पिटल रिक्वेस्ट करता की तुमी हांगा उडोवचें न्हू कित्याक आमच्या आमदारान हांगा इतले बरें जे आमचे मायमोळेन लेक आसा ते बरें कितें ब्युटिफाय केला. तुमी सगळ्यांक पळयात की हांगा सगळीं झाडां लायिल्लीं आसा. इतले वर्सां हांगा सगळी घाण फक्त कितें सिवरेजी उदक घेवन हांगा घाण जाल्ली आसा. पूण आयज आमच्या आमदारान इतलें हांगा काम केल्लें आसा म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी हांगा काय उडोवचें न्हू म्हणून.